प्राचीत काळाचे आपोवणे ह्या अंक्याक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो स्वागत। आज आमकां देवाची सडवण परगट करूंक आपोवणे आसा। किर्तनकाराचो अनुभव संवसारी जावन आसलो। रायांतावन सुटका मेळिल्लो अनुभव, गुलामपणांतावन सुटका मेळिल्लो अनुभव, अन्य राष्ट्रांतावन इस्रायल परचेक स्वतंत्र मेळिल्लो अनुभव। आज म्हजो आनी तुजो अनुभव कसलो जावन आसा? एका इश्टा पासत आनी एका इश्टान जीव दिवचे प्रास परतो मोग दुसरो नाम म्हणलो जेजू आमचे खातीर जरबांदाचे मार ताणें केले। आमचे खातीर कुस्सा पंदा पडलो। आमचे खातीर कांट्याचो मुकुट ताणें आपल्या मस्तकार कान घेतलो। आमचे खातीर आपले रगत वारयले आनी आपलो जीव प्राण सयत आमचे खातीर दिवन आमकां सोडयला। हो आमचो दैवीक अनुभव जावन आसा। हो अनुभव ही सडवण संवसाराक परगटया।